बारीक लोकांक साद्या सुद्या कामा खातीर धा धा खेपो घालच्यो पडटात अशें आयकलां. तशें ह्या फुडें जावंक फावना. एकेच खेपेन पेडणेकारांचें काम जावपाक जाय. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकारान प्रशासकीय अधिकाऱ्यांक तंबी दिल्या. आतां सरकारी अधिकारी कितले गंभीरतायेन लोकांच्या दारार पावता तें पळोवपाचें. अदीं मदीं सरकार दारात येता. पेडण्यां तेची सुरवात जाल्या. प्रशासन गांव की ओर कार्यावळीच्या उक्तावणाक सगळे प्रशासकी अधिकारी हजर आसले. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकारान विविध योजनांची म्हायती दिली. अधिकाऱ्यांकय येवजणो लोकां मेरेन वेवस्थीत पावोवपाचो उलो मारलो. 19 ते 25 मजगती ती चलतली. तशेंच आयज गूड गव्हर्नर ह्या आमच्या गव्हर्मेंटान बरें एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा. ती इनिशिएटीव म्हणजे गूड गव्हर्नर म्हणजे तुमी बरें कितें तरी करून दाखोवपाचें. जे आयज आमच्या सगळे ऑफिसर आहा, अशें आयकोंक येवंक जायना कितें आमच्या बारीक लोकांची कामां जायना म्हणून. तेका लागून सगल्यांक तुमकां म्हाजो रिक्वेस्ट आहा, जे ऑफिसर आहा तेंकां, आयज आमच्या सगल्या ऑफिसांनी आमच्या गूड गव्हर्नर म्हणून सगल्या ऑफिसांनी आमच्या पब्लिकांक लागून एक मनीस आसतलो आनी त्या हेतून तेंच्यांनी येवन जाता तितलीं कामां करून घेवची. तेका लागून इतलो रिक्वेस्ट आहा म्हाका सगल्या ऑफिसरां कडेन, कितें तुमचें लक्ष आसचें स्टाफाचेर मेन इम्पॉर्टंट. कित्याक इम्पॉर्टंट स्टाफ काम करता, कित्याक तुमकां खबर आसची ना भायर कामां करून दिल्या वा ना ती. तेका लागून तुमचो चडसो स्टाफाचेर लक्ष आसचें. आनी हांगासर पेडण्यान अशें जावंक जायना कितें बारीक लोक येवन 10 फावटी तुमच्या कडेन काम करून त्याच कामाक लागून 10 फावटी येता, अशें जावंक जायना. तो एकदां येयलो जाल्यार तेजें काम एकदांच जावंक जाय, तेका परत येवंक हांगासर येवंक जायना. तेका लागून जाता तितलें तुमी बरें काम करून घेवचें पेडण्यान आनी आमची बीजेपी सरकार हें बरें काम करता आनी ते तुमचो पाठिंबा तांकां बीजेपी सरकाराक आसचो, इतलेंच हांव तुमच्या कडेन मागणी मागता, इतलें मागणी करता की तुमी काम बरें करात आनी तुमचें लक्ष फकत स्टाफाचेर आसचें, कित्याक स्टाफ कितें काम करता तें तुमकां खबर आसना. कित्याक हांवें खुबशें आयकलेलें आहा पेडण्यां कितें एकदां येयलो जाल्यार तेजें एका एकाच हितून काम जायना, ताका 10 फावटी आपयतात. हें करूंक दिनाका. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार.